मिसाची बेट सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया आमचो यात्नीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यात्नीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मंगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोतवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सोडपोतवेदार बापा, सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो गूट आमी भक्तीपणी समरमतांव. ताणें केल्ली आमची सोडवण आमच्या जिवितांत संपूर्णायेन फळादीक करून शाश्वत संतोशान आमची काळजां भर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. दोनदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. इस्तेवाक पिडापीड दिवंक सुरू केल्लें तेन्ना जोडी मोडी शिंपडलो तो बावार्थी लोक फेनिसियेक, सिप्रुसाक आनी अंटिओकेक पर्यंत पावलो. पूण जुदेवा भायर आनी कोणाकूच ती देवाचे उतर परगट नासली. पूण तांतलीं थोडीं जाणां सिप्रुसाच्या आनी सिरेनाच्या गांवांची तीं अंतिओकेन गेलीं आनी थंय ग्रेक लोकांकूय सोम्या जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक ताणें सुरू केलें. सोम्यान तांकां आदार दिलो आनी जायतीं जाणां बावार्थ धरून सोम्याशी परतलीं. ही खबर जेरुसलेमाचे पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी तांणी बार्नाबासाक अंतिओकाक धाडलो. थंय पावतोच देवाचें देणें पळोवन तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विस्वाशी रावूंक ताणें तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी बावार्थान भरलेलो मनीस आसलो आनी सोम्याचो पाटलाव करतेल्यांची संख्या जायती चडली. उपरांत बार्नाबास पौलूक सोदूंक तारसुसाक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणें ताका अंतिओकेक धाडलो. एकाखें वरस थंयच्या पवित्र सभेन ते जियेले आनी पुस्कोण लोकांक ताणें शिकोवन दिली. अंतिओकेक शिसांक पयलेच फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. देवाचें उतर हे जाबाब. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. आनी एक फावट सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. पवित्र वतार जें शार बांदलां तें सर्वेस्पराच्या मोगाचें जाकोबाच्या सगळ्या
शारा नोकरां परस सियोनाच्या दारवंटांची तो चड अपुरबाय कोत्ता. तुजे बोडगीचे विशीं जायतें ताणें सांगून दवरलां देवाच्या शाराक. साबार सोमेस लोकांनो देवाक वाकणात. पोरसांचे पट्टेर सर्वेस्पोर अशें बरयता, उमकी उमकी पोरसां ह्या शाराक सोलमोली आनी तांचे राजकुंवर नाचून गावून थंय भितर सोदतले म्हणून तुज्या गोपान सगळ्यांक तिकाण. साबार सोमेस लोकांनो देवाक वाकणात. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. मोची मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखता आनी ती म्हजो पाटलाव करता. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हिवाळ्याच्या समयार जेरुसलेमांत बेटवणेची परब चलताली. देव मंदिरांत सोलोमावाच्या तारांगण जेजू भोंवतालो तेन्ना ताची भोंवतणी एकठांय जावन जुदेवांनी ताका म्हळें, केन्ना पर्यंत तूं आमकां दुबावान दवरतलोय? तूं अभिशीक जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून तांकां प्रतिपाळ केलो, तुमकां हांवें सांगलां आनी तुमी सोत मानिनात. म्हज्या बापाच्या नांवी हांव करतां, ती कामां म्हजे विशीं गोवाय दितात, पूण तुमी सोत मानिनात, कित्याक तुमी म्हजी मेंढरांतली न्हय. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां, ती कदींच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतली कोण काडून वचचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्या, तो सगळ्यां परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतली कोणाच्यानूच तांकां काडून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता की जेजूच्या शिसांतलीं थोडीं जाणां सिप्रूस आनी सिरेन ह्या गांवांतलीं ती आंटियोकाक वेतात. ग्रेक लोकांक जेजूची खबर परगट्टा. ह्या लोकां भाशेन वेतात थंय आमी जेजूक आमच्या उतरां आनी करण्या वरवीं परगटूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, हांव आनी बाप एकूच. देवाच्या एकवटान आमी सदांच रावूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उडो बेटोयता. प्रेतोमेन दिला मनशा बावरान केला, तो साथोलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणांना सोरो बेटोयता. दाखवालेन दिला मनशा बावरान केला, तो साथोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय, सासना सासना देवाक सोय.
म्हज्या भावमणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा, हे पास परबेचे समारंभे वरवीं आमची काळजां स्वता संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो पास्कांचो योद तुका दिसान दीस पेटोवन आमच्या ओस्कोत सोयंबान नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकारी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बरी जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या मनजातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरा. बावटाचो गूट परगोठुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी सोबरमतां. तुजें पुनर्जीवनपण आमी तुज्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओद्रेगतां. तुज्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ओद्रेगतां.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतेपणेन उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलो दे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवन दोंडुता, बागेवंत दामियन मोलोकायचो, बागेवंत जॉन दे अविला आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपत वेदार बापा सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जा, तुजें राज आमकां यो, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रास ओळखी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मागतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां.
तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. भावा भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं. जेसू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोरात्मक एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितलें खरें सांगता म्हाका पावलें. सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडबूण समोरबूण आमी तुका गोवाचो उंडो आनी दाखांचो सोरो भेटयल्या आनी तुवें परतून आमकां तींच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्या. ह्या बोव आमलीक तेणे गेल्या वरवीं जिविताच्या गोरसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पवित्र बेतमिसाची जाली कोबार, सुर्गीचें सूख देंवलें आमच्या काळजार. दोनयार आमची तुका सोबार, केलोय म्हूण मोलावोळ तो उपकार. मगर भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव वचों. आमेन.